सुरुवातीक आमी गीत गावया A7 ऑन पेज 4. Sarvesporaco porbun, so dobra porosmodo, Sarvesporace modi, soglia porosuc vode, Devace dobra culuja, tacia modiranco moja, Devacia dobra culuja, tacia modiranco moja, I щоб нас любов'ся, soble rasraтой zonda, Eka sagan morgotu, Anon poriti monta, Devacia dobra culuja, tacia modiranco moja, Devacia dobra culuja, tacia modiranco moja. बापाची आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्यानो, इजायस प्रवादी 40व्या आवेसोरान म्हणटा, जी कोण देवाचेर बोरवासो दवरतात तांकां देव गोटाय दितलो. आमचो बोरवासो आमकां फटयना, कित्याक देव केन्नाच बदलना. देवाचेर बोरवासो दवरल्यार देव आमकां आळकुळी आव्हानां वेळार काळजीदारपणांत फुडो करूंक बोल दिता. देवाची येवजण मनशां सवें सदांच बरी. देखून देवाचेर आमचो विस्वास ठेवून जिवंक गरज. बोरवाशान आमी देवाची येवजण आपणायल्यार आमचें जिवीत आमी सुपूर्णायेचें आनी देवाक मानवतलें करूंक पावतल्या. ह्या नोवेनाचो विशय वचात सर्वेस्पराचेर बोरवासो धरून सुभागी जायात. ह्या नोवेनांत आमी वांटो घेतना सगल्या घोडितांनी देवाचेर आमचो बोरवासो थीर करूंक आमकां शिकय म्हूण देवाची कृपा मागुया. मुखार बाबा भयणो, देवाचेर आमी पाती येता. देवाचेर आमचो बोरवासो देखूनच ह्या पवित्र जाग्यार आमी लागशिल्लीं जावं पयशिल्लीं एकठांय जाल्या. आमच्या काळजांत जायते आवडे आसात आनी ते आवडे शार्ती पावोवन सुभागी जावंक आमी सोदता. आमच्या काळजाचे आवडे, आमचे हुस्के कोती, आमची मागणी पवित्र क्रुसाचे मजतीन देवाच्या मुखार घालून जे कितें आमकां जाय तें मागून सुभागी आमकां कर म्हूण मागया. आनी जायते फावट आमच्या जिवितांत देवाचेर पातयेचे बदलेक मनशाचेर आमी चड पातयल्या. देवाचेर पातयेचे बदलेक वस्तूंचेर दान दौलतीचेर आमी पातयल्या. देवाचेर पातयेचे बदलेक आमचेरूच आमी पातयल्या. आनी हेका लागून जायते फावट आमी सांडल्या, चुकल्या, चुकीची वाट धरल्या. ओळखून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. सगले आमच्या पातकांचें बोगसणें मागून सगली सांगातान ल्हानविकायेन म्हणुया. हांव पातकी सर्पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयण म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध.
ह्या पासत भाग्यवंती सदांच सांकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून माग सर पदवेदार देव आमची काकलत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो Amen. प्रार्थुया आमच्या आवडे आमचे उस्के गती योग्यपणान बापा मुखार घालुया प्रितीच्या बापा पडलेल्या मनशा कुडाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनींतान उबारचो आनी ताणें कुर्साचे व्हडव्हड्यान इनपण भोगचें म्हण हो गणीत जानवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें हो गूट व्हडकून तुजो अप्रमीत मोग आमी वाखाणटां आनी ह्या संवसारांत आसतना कुर्सार मेल्ल्या जेजुतांय दिसान दीस आमकां व्हड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन तुजे लागीं मागतां आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक सकली बसुया देवाचें उतर आतां आमी आयकूंक वेता चितान देवाचें उतर आयकुया पयलें वाचप जेरेमिया प्रवक्त्याच्या पुस्तकांतलें मनशाचेर न्हय पूण देवाचेर पातयेवन जिवूंक आनी सुभागी जावंक आपयता हाचें दुसरें वाचप वागेवन पावलो करीत खरां करून दुबाव पयसावन जेजूचेर बाबाट ठेवून जिवंक सुभाजी जावंक आपयता
आनी शिव वर्तमानान जेजून दिल्ली भाग्यां जिवितान पाडून सुभाष बी जावंक उलो मारता. चितान देवाचें उतर आयकुया. जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, मनशाचेर पातेथा आनी कुडीच्या बोळार विस्वास देवता आनी सर्वेस्पोरा थावन आपले मन पयस काडटा तो मनीस खोटो. अरोनांतल्या चिलकुटा सारको तो मनीस आनी कितेंय बरें आयल्यार ताच्यान पळोवन नजो. करपोल्या सोड्यार आनी लोक नाशिल्ल्या खाऱ्या गांवांत तो बिराड करतलो. सर्वेस्पोराचेर पातेता तो मनीस सुबागी. सर्वेस्पोर ताचो बोरवोसो. उदकाचे देगेर आशिल्ल्या रुखा सारको तो. ताचीं पाळां उदकाशीं पोरयान पावता आनी गोरमी पडटा तेन्ना ताका कांयच जायना. ताचीं पानां हिरवींच आसतात. बुकेथाणेच्या वर्सा ताका कांय हुस्को ना, कित्याक ताका सदांच फळां जातात. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब, जो मनीस सर्वेस्पोराचेर विस्वास देवता तो खरेंच बागी. जबाब, जो मनीस सर्वेस्पोराचेर विस्वास देवता तो खरेंच बागी. जो मनीस नोस्त्याची बूट घेवन चलोना वो पातक्याच्या मार्गार भोवना आनी ओदोर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरेंच बागी. सर्वेस्पोराचे उपदेशाचेर ताचो संतोष दीस रात ताचे न्हें ते मनांत नियाळीत आसा. जबाब, जो मनीस सर्वेस्पोराचेर विस्वास देवता तो खरेंच बागी. वावत्या वाळेचे देगेक लायल्या रुखाक काला पोरमणे जाता फळां आनी कदींच बावून पडनात ताचीं पानां. असल्या रुखा बोरी तो मनीस, सगल्यो ताच्यो कोरण्यो सुफळ. जबाब, जो मनीस सर्वेस्पोराचेर विस्वास देवता तो खरेंच बागी. पूण नोस्त्या मनशाचें अशें न्हय, दुबावीन अशें न्हय, तें कोण जाणय. वाऱ्यान उबून वेता तसलें फळ. बरे मनशाची वाट सर्वेस्पोर राखता, पूण नोस्त्याची वाट निसणटणाक पावयता. जबाब, जो मनीस सर्वेस्पोराचेर विस्वास देवता तो खरेंच बागी. बागेन पावलून कोरिंथकाराक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. क्रिस्त मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी परगट्टाव जाल्यार मेल्यांत तीं पुनर्जीवन जावची नात म्हणून तुमचे भितरलीं थोडीं जाणां कशें म्हणत. मेल्यांत तीं पुनर्जीवन जायना जाल्यार तर क्रिस्तूय पुनर्जीवन जावंक ना. आनी क्रिस्त पुनर्जीवन जावंक ना जाल्यार तुमचो बावाट निरफळ. तुमी आजून तुमच्या पातकान आसात म्हणटच जे क्रिस्ताचे एकवटान मेल्यांत तांचो इबाड जालो. फकत ह्या जिविताक क्रिस्ताचेर भरवोसो आमी दवरता जाल्यार सगळ्या मनशांहून आमी गोड ओदीक चुरचुऱ्यांची. पूण खरेंच जी मरणाची न्हीद न्हिदल्यांत तांचे प्रार्थन फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला. देवाचें उतोरें. शुभ वर्तमानांत सगळीं उबीं रावुया. खुशाल बरीत आनी आनंद बरीत जायात, कित्याक स्वर्गांत येतात मोठी व्हडली मजुरी तुमची.
सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजू धर्मदुतां बरोबर दोंगरार्थान सकला येवन एका मोडार रावलो. थंय ताच्या शिसांचो व्हड जमो एकठांय जालो आनी एकट्या जुदियांतावन जेरुजाल्यासून आनी दर्या देगेच्या तीर आनी सिदोनातावन आयलोलो पुष्कळ लोक जमलो. तेन्ना आपल्या शिसांचेर दोळे लावून जेजून म्हणलें, तुमी गोरिबती सुभागी, देवाचें राज तुमचें. तुमी आतां भुकेल्यांत ती सुभागी, देव तुमकां दादोशी कोत्तलो. तुमी आतां रुदोन कोत्तात ती सुभागी, तुमी हांसतल्यात. मनशाच्या पुताक लागून तुमचो दुयेस धरतीत, तुमकां सोबेतलीं भायरायतीत, तुमकां ओकमानतीत आनी वायट म्हणून तुमच्या नांवाचेर बोगलाटां घालतीत, तेन्ना तुमी सुभागी. त्या दिसा तुमी खुशाल जावन उडयो मारात, कित्याक मोठी व्हडली मजुरी तुमकां स्वर्गार मेळटली. तो तुमच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक तशेंच केलें. पूण तुमकां ग्रेस्तांक हाय हाय, तुमकां बुजवण आतांच मेळ्ळी. आतां दादोशी आसल्या तुमकां हाय हाय, तुमी भुकेतल्यात. आतां हांसतल्या तुमकां हाय हाय, तुमी रडटल्यात आनी रुदोन कोत्तल्यात. लोक तुमचें बरें उलयत तेन्ना तुमकां हाय हाय. तुमच्या पुर्वजांनी फटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, ह्या पवित्र जाग्यार आमी आसूं पवित्र क्रुसाचे परबेक लागशिल्ली तयारी आमी करता. मिलाग्रीचो खरीस अशें आमी ह्या खुर्साक पाचारता आनी एक एक दीस विशय घेवन देवाच्या उतराचेर नियाळ करून ही व्हडले परबेक फुडल्या आयतारा ती आमी समोरंतल्या ताका तयार जाता. आयज आमचो विशय वचात सर्वेस्पराचेर भरवंसो धरून सुभागी जायात. सुभागी कोणाक जावंक नाका, खुशाल कोणाक आसूंक नाका. सगल्यांचो आमचो आवडो सदांच आमी खुशाल आसची. सगल्यांचो आमचो आवडो की आमच्या जिवितान शांती सवस्काय बरेपण वचचें. आनी हेका लागून हांगातूय आमी वेता, हांगातूय आमी भोंवता, वतो वा धंदो आमी कोत्ता आनी ह्या उद्देशी आमच्या जिवितांत आमी सुभागी जावंक, खुशाल जावंक, आवडो शांती पावूंक वावुरता. मोगाळ बाबा भयणीनो, असोच एक बिझनेसमॅन आसलो फेमी ओतेदोला. नायजेरियन बिझनेसमॅन तो, व्हडलो बिलियनियर. ताका खंय एक दीस एक प्रस्न विचारलो, तुज्या जिवितांत खरी खुशालकाय तुका केन्ना मेळ्ळी? तुज्या जिवितांत खरी खुशालकाय तुका केन्ना मेळ्ळी? कॅन यू टेल अस वेन यू फावंड रियल हॅपिनेस इन लायफ? आनी ताणें आपल्या जिविताचेर नदर भोंवडावन ताणें म्हणलें, म्हज्या जिवितांत खुशालकायेचे 4 पावंडे आसात. 4 stages of happiness. म्हज्या जिवितांत खुशालकायेचे 4 पावंडे आसात. आनी ताणें सांगूंक सुरवात केली. पयलो पावंडो, जाता तितली गिरेस्तकाय पुसावप, जायते पयशे एकठावप, हातून खरी खुशालकाय अशी हांवें चिंतलें आनी चिंतून पावल मारलें.
accumulation of wealth and resources. जायती गिरायस्काय हांवें पुंजायली, पूण तरी आसतना जिवितांच्या ही खुशालकाय आजून खंय तरी लिपून आसली. खरी खुशालकाय म्हाका मेळूंक ना. आय वेंट टू सेकंड स्टेज. दुसरो पावडो म्हणटा तो उचा मोलाच्यो वस्तू एकठांवप, हातून खुशालकाय आसा अशें म्हाका दिसलें आनी म्हजी पावलां ते दिशेन हांवें मारलीं. कलेक्टींग वॅल्युएबल्स and items, high-end cars, motorbikes, watches, latest mobiles, branded clothes. हे सगळ्यांक एके भाशेन हांव बोल्लो आनी हातून खुशालकाय म्हाका मेळटली दिसलें. थोडे दीस बरे गेले, पूण हातूनय खरी खुशालकाय म्हाका मेळ्ळी ना. तिसऱ्या पावंड्याचेर हांव पावलो. व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आडावप आनी तातूंतल्यान खुशालकाय मेळप. गेटींग बीग बीग प्रोजेक्ट्स आनी ते व्हडले व्हडले फॅक्टरी घालप, बोटी बांदप आनी हातूंतल्यान नांव बरोबर नामना आनी ही खुशालकाय मेळटली दिसली. हें हांवें केलें. ते पयशे जायते आसले, पूण हातूंतूय म्हाका तितली खरी खुशालकाय मेळ्ळी ना. आनी चवथ्या पावड्याचेर तो येता. तो म्हणटा एकदां म्हजो इश्ट म्हजे लागीं आयलो, एक विनंती घेवन आयलो आनी ताणें म्हणलें हांगा थोडी ओपांगूड भुरगीं आसात. They need about 200 wheelchairs. 200 भुरगीं आसात आनी 200 भुरग्यांक व्हीलचेअर्स जाय, तांकां बरे भाशेन चलोवंक जायना. आनी ताणें म्हणलें म्हजे हे पयशे आसात म्हणटा इट्स नॉट अ बीग डील. रोखडेंच वय म्हणलें आनी 200 कोदेलां हे व्हीलचेअर्स ताणें हाडटना ताच्या इश्टान सांगलें मात ही कोदेलां हे व्हीलचेअर्स तुवें हाडून त्या एका भुरग्याक दिवंक जाय. इट वॉज अ कंडिशन. आनी ताणें तशें केलें. हे व्हीलचेअर्स घेवन आयलो, व्हडलें हॉल आसलें आनी एका कंपाउंड घेवन ताणें दिलें. ताचेर बसून एकलो भोंवूंक लागलो. फू करून जाणा भुरगीं आमी कितें करता ती भोंवड खुशालकाय तांचे दिश्टी पडली. हांगा थिंगा वचूंक लागली. व्हीलचेअर चलोवंक जायनासलें पयलें, चलोवंक लागली आनी हाका पळोवन खूब खुशालकाय भोगली. पूण एकलो भुरगो हे व्हीलचेअरांतल्यान भोंवडावन पत्तो ताचेशी आयलो आनी ताका पळोवंकूच उरलो. आनी ताका दिसलें हाका आनीक कितें जाय आसतलें आनी हाका लागून ताणें ताका प्रस्न केलो, विचारलें डू यू वॉन्ट एनीथींग एल्स? आनी कितें तुका जाय? हे व्हीलचेअरान तूं खुशाल ना, आनी कितें जाय तुका? आनी तो म्हणटा ताचो जबाब आयकून हांव थोटाक जालो. सरप्रायज मी वॉट ही सॅड. आनी हें म्हटलें ताणें, आय वॉन्ट टू रिमेंबर युअर फेस सो दॅट वेन आय मीट यू इन हेवन I can recognize you and thank you again. तुज्या मुखामोड म्हाका पडोवंक जाय, बरे भाशेन तुजें तोंड पडोवंक जाय, एके भाशेन तुका वळखूंक जाय आनी तुका स्वर्गार हांव भेटलो तेन्ना आनी एक पावट तुजेशी येवन म्हाका थँक यू म्हणोंक जाय. तो म्हणटा एक घडणी खरी खुशालकाय म्हाका दिली आनी म्हाका तेन्ना घुमून आयलें. हॅपिनस इन गिवींग यू गेट द हॅपिनस, नॉट इन रिसिवींग टेकिंग. जितले तूं दिताय तातूंत खुशालकाय आसा आनी ह्या भुरग्यांच्या जिवितांत खुशालकाय पडोवंक आनी हे म्हजे बरे कोन्याचे इनाम सरकार तुका हांव पळोवंक सोदतां आनी तुका आनी एक पावट हांव थँक्यू म्हणोंक सोदतां. आनी तो म्हणटा तो दिसतान ही खुशालकाय घेवन हांव जिवितांत जियेतां. मोगाड बाबा भयणो, देवान आमकां सगल्यांक रचल्यात जाल्यार एकूच आवडो देवाचो, कितें तें खुशाल जावंक रचल्यात. जिवितांत खुशाल जावंक देवान आमकां रचल्यात आनी आमचो आवडो जावन एकल्याचो म्हणल्यार आमी खुशाल जावंक सोदता, खुशाल जिवंक सोदता. पूण खरी खुशालकाय खंय मेळटली? खरी खुशालकाय आमी खंय सोदची? देवा मुखार भागी आमी केन्ना उतरतली? आयचें देवाचें उतर आमकां जबाब दिता. आयचें पयलें वाचप, ताचो संक्षेप सामारी म्हणल्यार मनशाचेर न्हय पूण सर्वेस्पराचेर पातयेवन जिवन सुभागी जाया. आमी मनशाचेर पातयेवंक जाता, देवाचेर पातयेवंक जाता. आनी हाचें पयलें वाचप जेरेमिया प्रवादी म्हणटा मनशाचेर न्हय, तुजे दान दौलत गिरेस्तायेचेर न्हय पूण देवाचेर पातयेवन तूं सुभागी जाव. आनी जेरेमिया प्रवादी आमकां सांगता जो कोण मनशाचेर पातयेता, आपणाचेर पातयेता तो कोणा भाशेन? एका जिलकुटा भाशेन, सुकलेल्या ल्हान झाडा भाशेन जिलकूट
ताका पानानान सावडी दिवंक शकना, पानानान ताका फळानान. हें झिलकूट फळां ना दितलें, हें झिलकूट कित्याक उपकार ना तसलें सावडी ना दितलें. ते आपणाचेर मनशाचेर पाती येता. पूण जो मनीस देवाचेर पाती येता त्या मनशाक व्हाडाचे देगेक लायलेल्या झाडा भाशेन तो म्हणटा, उदक थंय आसा, उदकांतल्या झाडाक सगळें मेवता आनी ताका सोसीत पानां आसात, थंय सुकणांनी एके भाशेन आपलो घोटेर करूंक जाता. मनशान आपणाक एक भाशेन विसव घेवंक ताणें सावडी दिवंक जाता. फळा वेळार ताका फळां मेवतात. आनी आमी देवाचेर पातयेवन जेल्यार असलेंच आमचें जिवीत जातलें, सुफळ आमचें जिवीत जातलें, आमी सुभागी उतरतले. हांव जेरेमिया प्रवादी आमकां सांगता. कोणाचेर आमी पातयेता हांव काय? मनशाचेर, देवाचेर. पळोवचें आसा, जबाब दिवचो आसा. आयचें दुसरें वाचप भाग्योन पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ली चीट चॅप्टर 15 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 जाता जाल्यार घरा वचून वाचचो. जेजूच्या जिवनपणाचेर बरयल्ली चिट्टी कितें भाशेन वो हांवेसर. खंय आसा भाग्योंत पावलू? एफेजाक गेल्लो आसा. कोरिंथकारांची पवित्र सभा ताणें स्थापल्या आनी ही पवित्र सभा स्थापतोच तो एफेजाक गेला. आनी एफेजाक आसतना तांचे मदें घुसपागोंदळ वचता. तांचे मदें थोडे गैरसमज आसा, तांचे मदें थोडे प्रस्न आसात, जिवनपणा विशीं प्रस्न, जेजूच्या मरणा विशीं प्रस्न. आनी हेका लागून तो खासगी पावूंक शकना देखून चीट बरोवन लांबडीक चीट तो तांकां पाठयता. आनी एकाच देवाचेर पातयेवन दुबाव पयस करचो. जेजू मेल्ल्यांतलो जिवन जाला, प्रथम फळ कसो जिवन जाला. आनी हेका लागून आमी पातकांतली सुटल्या, पातकाची गुलामानूय आमी देवाची सोडलेली भुरगीं आमी. जेजू जिवन जाला म्हणटकूच आमी एक दीस जिवन जातले. हांव ह्या बोरवाश्यान जिवंक भाग्योंत पावलो. त्या वेळार कोरिंथकारांक आयज तुमकां आनी म्हाका उलो मारता. दुबाव पयस सावन बोरवासो दोत्तली मनशां जावंक. जेजू मरणांतलो जिवन जाला आनी तो आमच्या आदी गेला जाल्यार आमी पवित्र पुस्तक आमकां सुवात तयार करून गेल्यार आमचो बोरवासो एक दीस जंय जेजू आसा थंय आमी आसच्या. आमकां जाय ती दोतोन आसा. आमकां देवान तुका कित्याक रचला? कितें जाता जबाब आमचो? देवान आमकां रचल्यार आपलो मोग करूंक, आपली सेवा करूंक आनी ह्या संवसारांतलें जिवीत जियेल्या उपरांत एक दीस ताचेशी पत्ते वचूंक. आनी ह्या बोरवाश्यान आमी जियेता, जिविताची पावलां आमी मारता. आनी आयचें शुभ वर्तमान आमकां खरीत भशेन भाग्याची शिकवण जिवितांत जिवंक सुभाजी जावंक उलो मारता. ही भाग्योत मातेवाच्या शुभ वर्तमानान तशीच लुकाच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा. लुकाच्या शुभ वर्तमानान हो एकूच आवेस्वर आमकां मेवता. एकूच आवेस्वर आमकां मेवता सवो. पूण मातेवाच्या शुभ वर्तमान सर्मन ऑन द माउंट 5वो, 6वो आनी 7वो मॅथ्यू 5, 6, 7 हे 3 आवेस्वर आमकां मेवतात. एक मनीस म्हजे लागीं आयिल्लो, फादर बरें जिवीत जियेतलो जाल्यार एक शॉर्टकट धाकटोच रस्तो ओ वाट म्हाका दाखयशी. आनी म्हजो जबाब ताका जालो, मातेवाचें शुभ वर्तमान 5वो, 6वो, 7वो आवेस्वर सर्मन ऑन द माउंट दोंगरावेलें प्रवचन हें वाच, जिवितान पाठ आनी तूं सुखी सुभागी उतरतलें. ह्या 3 आवेस्वरांनी इतली शिकवण आसा की ती शिकवण आमच्या जिवितान पाळली जाल्यार कोणूच सुभागी जाय नासतना उरचो ना. वेळ आसत जाल्यार घडटा जाल्यार मातेवाचो 5वो, 6वो, 7वो आवेस्वर आयजूच न्हय ह्या दिसांनी वाचचो आनी जी शिकवण आसा जिवितान घालून सुभागी जावंक वचचें. आयच्या लुकाच्या शुभ वर्तमानान एकूच आवेस्वर पूण तो म्हणटा, गोरीब तीं, आतां भुकेल्यान तीं, आतां रुदन कोत्तात तीं आनी आतां पिडापीड भोगतात ती सुभागी. ती सुभागी कित्याक? ती आपणाचेर पातयेनात पूण देवाचेर पातयेतात. भाग्योंत पावलो आमकां म्हणना, जेन्ना तूं वचकोत तेन्ना तूं बोलवंत. जेन्ना तूं वचकोत तेन्ना तूं तुजे असोक्तायेचेर न्हय पूण देवाच्या बोडाचेर पातयेताय. आनी तुजी असोक्ताय देव आपल्या बोडान बदलता आनी हें देवाचें बोड सक्ती, देवाची कृपा घेवन आमचें जिवीत आमी जियेता. आनी हेका लागून देवाचेर पातयेतलो मनीस सुभागी. तूं आनी हांव देवाचेर पातयता जाल्यार आमी सुभागी. फादर कितें म्हणटाय तूं? देवाचेर पातयेता देखूनच आयज आमी हांगा आसा न्हय. देवाचेर पातयेता देखूनच आमची क्रिस्त जिवीत आमी जाता देवाचें जिवंक वावुरता न्हय. हय, ताका अदीक नेट जाय, अदीक आमकां करपा जाय. आयच्या काळार टू बी अ क्रिस्टियन इज नॉट इजी थिंग. एकलो म्हणटालो म्हाका, इट इज बेटर नॉट टू बी अ क्रिस्टियन.
It is better not to be a Christian, and devil will leave you alone. If you want to be a Christian, तू क्रिस्तांव खरो जावंक सोदताय, जेजूचो फाटलावदार, ताची सकून घेवन जिवितांत जिवंक सोदताय, devil will never leave you. आनी ताका थोडी शिकवण दिल्या उपरांत शिकिता म्हणूंक लागलो, it is better to be a Christian because God will never leave us alone. क्रिस्तांव जावप, क्रिस्ताची शिकवण घेवन ताच्या फाट जेवप हें अदीक बरें, कित्याक देव आमकां केन्ना सांडचो ना, सोडचो ना. तरेकवार परिस्थिती जिवितांत येतात, तरेकवार भाशेचे खोरीश येतात, तेन्ना मात प्रश्न पडटा. पूण जबाब कितें? होल्ड ऑन टू जीसस क्रायस्ट. जेजू क्रिस्ताक घट धरून राव. ऊंच सकल जातलें, वादळ मोड येतलें, पुरस्तांक कोचचो पडटलो. जर तूं जेजू क्रिस्ताक घट धरून आसाय, कितलेंय वादळ मोड येवं, तुजें व्हडें जिविताचें वयर सकल जावं, केन्नाच तूं बुडूंक पावचो नाय. बिकॉज गॉड इज विथ यू. गॉड इज युअर स्ट्रेंथ एंड युअर सपोर्ट. आनी हेका लागून ह्या देवाचेर होल्ड ऑन टू जीसस क्रायस्ट. जेजू क्रिस्ताक घट रावून आमी जिवंक जाय. आनी तो जेजू आमकां हेंच करूंक आपयता. वकाड बाबा भयणीनो, आयज आमी हांगा आयल्या जाल्यार पवित्र कुर्साक, मिलाग्रिसच्या कुर्साक मान दिवं आनी ताचे उद्देशी आमची मागणी बापा फुडें घालूंक आमी आयल्या. मिलाग्रिसो खुरीस आनी ताचें नोवेन आमी चालू केलां. 16व्या शेंकड्यांत आदल्या गोंयांत ओल्ड गोवा हांगाच स्वामी जेजू खंय 3 पावटी खुर्सार दिश्टी पडलो. 3 पावटी, आनी जायते पावटी म्हणटा पूण 3 पावटी दिश्टी पडलो. पयले सुवातेर आनी पयले पावटी दिश्टी पडलो तो देवाचे मातेच्या मोठान दावजी डॉक्टर हांगा गांव आसा दावजी, थंय खंय आदल्या गोंयांत तो दिश्टी पडलो. भोवमानेस गास्पार de Leão Pereira हाका 1567. दुसरे पावटी, हें गरजेचें आमकां, दुसरे पावटी 23 फेब्रुवारीचे 1619. ताका लागून 23 तारीख गरजेची. दर म्हयन्याचे 23 हांगा मिस जातात हो तारीख. 23 फेब 1619 ह्या वर्सा 23 तारीख आयतार येयला. फुडल्या आयतारा फेस्त आमी करतले. हांव बोआविस्ता दोंगरार उबारलेल्या खुर्सार स्वामी जेजू क्रिस्त दिश्टी पडलो. इश्टी सुवात, जे सुवातेर खुर्सार जेजू दिश्टी पडलो. आदल्या गोंयाचेर खंय ताणें आपली नदर भोंवडावन दुकां घडोवन रडलो. खंय तो आपली नदर फुडल्यान भोंवडाल्या उपरांत ताणें अकस्मात शाराक पाट केली आनी नाच जालो. आनी तिसरे सुवातेर तिसरे पावटी सांता मोनिका कोयतान थंय तो दिश्टी पडलो. बोआविस्ता दोंगर, वस्त दोंगर, ज्या दोंगराचेर आमी आसा, त्या दोंगराचेर आमी आसून त्याच खुर्साक आमी मान दिता. कित्याक खुर्साक जेजू मेलो. खुर्साक मान दिता कित्याक खुर्सा उद्देशी देवून आमची सडवण केली. कितेंच आमी करतना खुर्साची करून आमी काडटा, ती नासतना आमचो धर्म चलना. मिसाची सुरवातेक खुर्साची करू, मीस सोंपयतना बेसांव दितना खुर्साची करू, पोविस्तानाक भितर काडटना खुर्साची करू काडून बाळकाक आमी भितर काडटा. सगळे वेळार सगळे सुवातेर जेजू क्रिस्ताची खुणां आमी आपणाचेर आनी दुसऱ्याचेर घालून आशिर्वाद दिवंक, बेसांव मागून आमच्या जिविताची पावलां आमी मात्ता. जेजू क्रिस्त आमच्या सांगाता आसा, कसलेंच वायट आमकां येवंक शकचें ना. हाका लागून होल्ड ऑन टू जीसस क्रायस्ट. तशें जाल्यार कितें आमी करतले? 2-3 वस्तू आमच्या जिविताक आमी घेवया. वचात, शिव वर्तमान परगटात, आचरूच नियाडून ह्या वर्स आमी समजता. आनी आयचो विशय आमकां म्हणटा वचात, देवाचेर पात येवच्यो. आमी 2021 to 2024 हें सिनड, हे भाशेन सिनडीक चर्च, कम्युनियन, पार्टिसिपेशन एंड मिशन हाचेर आमी नियाड केलो. आनी आमची पवित्र सभा, आमची परिशदीक सभा कसली जावची? हय, लिसनिंग चर्च, डिसर्निंग चर्च, रिलेशनल चर्च आनी मिशनरी डिसायपल्स चर्च. आमची पवित्र सभा, सिनडीक आमची परिशदीक सभा आयकतली सभा जावची, लिसनिंग चर्च. म्हाका बाबा भयणीनो, आयच्या काळार आयकोंक येना म्हूण न्हय, कान आसून आयकोंक खूब आगोड जाता. नो वन वॉन्ट्स टू लिसन टू दी अदर पर्सन. म्हाका जाय सगल्यांनी म्हाका आयकल्लो. पवित्र म्हणटा लिसनिंग चर्च, आयकतली पवित्र सभा. आनी आमी पवित्र सभेच्या वांगडी म्हणटोच आमी एकामेकाक आयकूंक वेळ करुया. आवय बापायक भुरग्यांक आयकूंक वेळ ना, भुरग्यांक आवय बापायक आयकूंक वेळ ना, एक घोव बायलेक घोवाक आनी जाणट्यांक आयकूंक कोणाक वेळ ना. आनी एकलो बरोवपी म्हणटालो, लिसन
to understand, not listen to respond. जाते पण आयकता जाल्यार ताका बरें पेजाद दिवंक सोदता मागीर. वेट आयकत तुका मागीर तुका दिता भरून दिता. पण लिसन टू अंडरस्टँड आमी आयकूंक जाय समजूंक. आयच्या काळार मनशा कडेन पयशे दान दवरलो आसा पूण आयकतलो मनीस ना. जायते फावट एका कुटुंबान जाणटी आसात कोण आयकतलो ना आनी जायते फावट तांकां आयकल्या उपरांत असो उद्गार येता जिवाक बरें दिसलें थँक्यू फादर तुवें आयकलें देखून. कांय जबाब नाका कांय सांगूंक नाका. तर हो एक गूण आमचो पवित्र आपणावंक पावचे. आयचे दिसा कोणाक पूण आमी आयकूंक कोणाक कितें सांगूंक सोदता आयकूंक. वी आर लिसनींग चर्च. आयकतली पवित्र सभा जावया. आयकतले पवित्र सभेचे वांगडी जावया. आयकता गाय आयज हांव आयकूंक सोदतलो गाय जण एकल्यान पडोवचें. आमची पवित्र सभा डिसर्निंग चर्च. विवेक करतली पवित्र सभा. म्हाका जाय तें करतली न्हय. पवित्र आत्म्याक उक्ती आसतली आनी पवित्र सभेचें शिकोवन आपल्या जिवितांत घेवन जियेतली. इट्स अ डिसर्निंग चर्च. आनी ताका लागून पवित्र सभेक उक्ती रावया. पवित्र आत्म्याक उक्ती रावया. ह्या संवसारांत आमी सगळीं यात्रेकारां वी ऑल आर पिलग्रिम्स. आयज आसा आमी फाल्यां आसतले हांव कोणाक खबर ना. आनी हाका लागून वी आर पिलग्रीम चर्च. 4 दिसांचें आमचें बिराड. आनी अशें म्हणलेलें आसा नथींग इज परमनंट इन दीस वर्ल्ड. नथींग इज परमनंट इन दीस वर्ल्ड. जस्ट बी अ गुड पर्सन. जस्ट बी अ गुड पर्सन. लव हू यू कॅन. Help where you can. Give what you can. And फुडें अशें म्हणलेलें आसा with a smile on your face, good thoughts in your mind and love in your heart, you can live a meaningful life. बरी चिंतना मनान खेळोवन वायट खोटी न्हय. बरी चिंतना मनान खेळोवन हांसते मुखामोर सांबाळून मोग काळजान बाळगून तुज्यान एक अर्था बरीत देवाक मानतात असले जेजू क्रिस्ताचे फाटलावदार कशें जिवीत जिवंक जाता. तुज्यान आनी म्हज्यान तें जाता. हांसते मुखामोर सगळ्यांक दाखोवंक जाता. चिंतना जाय ती येतात बरी चिंतना हाडूंक जातात. काळजान मोग घेवन जेजू क्रिस्ताचो आमी दुसऱ्या सवें असलें जिवीत जिवंक जाता. कितें करतलें काय. निमणे सुवातेर 4थी वर्स आमची पवित्र सभा भरवासान जिवंक आपयतली पवित्र सभा. जुबिली इयर आमी सुरू केला. आनी खरीत भाशेन तातूंत आमकां पाप साहेब आमकां म्हणटा बोरवासो आमकां फटयना. स्पेस नॉन कॉन्फुंडीड. होप डज नॉट डिसअपॉयंट अस. होप डज नॉट डिसअपॉयंट अस. आनी आमकां पाप साहेब बोरवासाची मनशां जावूंक उलो मारता. आनी दुसऱ्यांक बोरवासो दितली मनशां जावूंक उलो मारता. कोणाक आमी बोरवासो दितले हांव तरणाट्यांक जाणट्यांक पिडेस्तांक गरिबांक आपल्या गांवघरांतल्यान पयस आसलेल्यांक मायग्रंट्स बंदकोणींत आसलेल्यांक दरेक सांपडलेल्यांक तरेकवार भासांनी. चॅरिटी बिगिन्स एट होम. आमी पयलें सुरू आमच्या घरांत करुया. शेजारा सवे आमी बोरवाशांत जिवया. बोरवासो दितली मनशां आमी जावया. मार्क ट्वेन अशें म्हणटालो the two most important days in your life are the day you are born and the day you discover why you are born. ते जिवितान 2 महत्वाचे दीस म्हणल्यार ज्या दिसा तूं जल्मलाय आनी दुसरें म्हणल्यार ज्या दिसा तूं कित्या पासत जल्मलाय वा देवान तुका कित्या पासत धाडला हें तूं जाणा जावंक शकता. देवान आमकां धाडल्यात जाल्यार ताचो मोग करूंक ताची सेवा करूंक एक दिताची पावूंक आनी ताचेर पातयेवन बोरवाशान जेवन आमचें जिवीत सुभागी करूंक ताणें आमकां धाडल्यान. हें करूंक जाता काय आमच्यान. जण एकल्यान जबाब दिवचो. सगळीं उबी रावया. आमचो बाबात सुबेमारा उचारून सगळ्यांनी म्हणचे सत मानता देवाक स्वर्गाने पृथ्वीचेर असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुता आमच्या सौम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो. आंकवार मरेत आयज जल्मलो. पोंच पिलातान घालताना गोस सोंसले. ताका कुसार चडलो. तो मेलो आनी ताका तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. देंवलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गात चडलो. सर्वपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला.
तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातालेक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचे बक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमची थोडी मागणी बापा फुड्यान घालून ताचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जिविताचे कोती वेळार आपलो पुराय बोरवांचो देवाचेर तेवूंक आनी आपले पोरचेकूय दवरूंक शिकोवंक देवाचो आदार तांकां मागुया. तुझ्या वडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेक सदांच कालोखांत एक बोरवाच्याची किट्टी जावंक आनी तांच्या दुखांत आपलो निस्वार्थी सांगात दिवंक देवाचो आदार तांकां मागुया. तुझ्या वडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बापा. बोरवांचो आमकां फटयना हें कोल बावार्थान आमी मानून घेवंक आनी दर एक देवाची येवजण आपकुशेन आमी आपणावंक आनी पालोवंक देवाचो आदार आमकां मागुया. तुझ्या वडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बापा. जायतीं तरणाटीं बोरवांचो सोदून आपलें जिवीत निराशीपणान सारतात. असल्या तरणाट्याचें मन देवान उजवाडावंक आनी कुशालकायेन भरूंक देवाचो आदार तांकां मागुया. तुझ्या वडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बापा. जीं भुरगीं 12वेक आनी 10वेक वर्गान परिक्षेक तयार जातात तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ आनी कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या वडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बापा. तुज्या व्हडा मोगान आमच्या मागण्यांक कान दी बापा. आमच्या आवडी आमचे हुस्के कोती तुज्या मुखार आमी दवरल्यात. एकठांय जाल्ल्या जण एकल्याच्या काळजान आपल्या आवडी आसात, आपले हुस्के कोती आसात, प्रस्न आडखडी आसात. तुजे मुखार सगळे आमी दवरता. आयची मिसाची बॅट्स भेटयल्या तांकां सगल्यांक. गांवांतलीं वाड्यांतलीं वाठारांतलीं आयिल्लीं आमची भाव भयणां 10वी 12वी एग्जाम चालू जाल्या कोत्तल्या दुसरी आसात ती एग्जाम कोत्तलीं आनी दुसरी शिकतलीं आनी शिक्षकांक तुज्या मुखार दवरता हांव. हांगा जण आयला जण एकलो तांकां तुज्या हातांत आनी तांच्या कुटुंबाक तुज्या हातांत घालता हांव. खरी खुशालकाय आमकां फावो कर आनी आमच्या कुटुंबान भावपणान मोगान जेवन एकामेकाक समजून भोगसून चिव तुका मानता तसलें जिवीत आनी प्रस्न आडखडी येतात तेन्ना तुज्या पुताक जेजूकूच चिकटून रावून आमच्या जिविताची पावलां मारूंक तूं आमकां आदार दी, आमकां कृपेन भर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दाना तयारेच्या वेळार आमी गीत गावया. C3 on page 29. आमची सगळी गुपी चिंतना, आमची सगळी गोती दुका, आमचे आवडे आमची काळजां हे तुकाच भेटयता दोनया. आमचे आवडे आमची काळजां हे तुकाच भेटयता दोनया. तुजे बेटे मोरी सगळे जावूंक आमी उद्याचे कुडके तशें जावूं सोऱ्या
म्हज्या बाबा बडीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपदवेदाद देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुळाक पातकाचें बोगसणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन चोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी ससनाचे देवा, सर्व कार्यां सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं मनशा कुळाची सोडवण खुर्साच्या रुखाक करूंक तुवें थारायलें. रुखांतान मरण उपजल्लें, रुखांतान जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो, ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून खुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदिनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कस मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पूची. तेसपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरार. Bawartaco good porkotuya. Somia Jezu ami odokata. Ani ekashike mieta. Titke pati tu voi bawani so. Ami tuje moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं
एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्र तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गौडी बापा, सिमियाव आमच्या आदारी बिस्पा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. आमच्या सगळ्या मेल्ल्यांची काकलूत कर म्हूण मागुया. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमचेच पासत कुटुंबा पासत मागुया. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवान चुचे, भाग्यवान धर्मदुतां आनी सरकारी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्यात जेजू टाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. पवित्र आत्म्याच्या बळान आमच्या देवाक आमी बापा म्हूण मोगान उलो मागता. ह्या बापाच्या हातान आमचें जिवीत, कुटुंबाचें जिवीत घालूंक आनी ताचेर पातयेवन सदांच जिवंक आदार मागून त्या जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या नांव पवित्र जावं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराचा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांत. सर्वेस्परा सर वायटांतली सगळ्या दुयेंसांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर वशानत रयता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय रातभर चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिली संसाराची पाकातुली, आमची काकलूत कर. देवाची शिली संसाराची पाकातुली, आमची काकलूत कर. देवाची शिली संसाराची पाकातुली, आमकां शांती दी, शांती दी. खोशये मनान ताचो पाटलाव करूंक, ताची शिकवण जिवितान पाडूंक, आमकां घोटाय दिवंक आमच्या काळजान येतलो जेजू हो पडे आसा. ही देवाची शरी संवसाराचे पाप काडटा ती, ताच्या जेवणांत वांटो घेतात ती आनी ताचे शिकवणे प्रमाणे आपली पावलां मारतात ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादाच्या वेळार आमी गीत गावया. D8 on page 51.
Taci, kiedy wody, korsanico doriato, Wiecznik odmiał, citkun dota, apляц rokta naroda, Bapak dita, taka wupon, kurpines na nedoita, apляц rokpas, taka kawo, taci lagi eksata, apляц rokpas, taka kawo, taci lagi eksata, mogalista, Jesus omia, sasotan mokotalia, Matau saiba, tu sumukar, tu kau namaskar, Satu amso, sasna, chini satu skabaru, Nirmiyami, Bogum tuka, rup bagi sargaru. Nirmiyami, Bogum tuka, rup bagi sargaru. Dulop Jesu, mogaludar, kitlo mowalis tamso. Apci soshi, disrat rauta, apka saman soloita. Taci bogor, yerkonasa, sopor priti kotalo. Aplo sangar, apka dita, vato devi mogatsa. Aplo sangar, apka dita, vato devi mogatsa. Kaklu taci, kedi voti, korsanico doriato. Wiecznik odmiał, citkun dota, apляц rokta naroda, Bapak dita, taka wupon, kurpines na nedoita, apляц rokpas, taka kawon, taci lagi eksata. Apляц rokpas, taka kawon, taci lagi eksata. Mogalista, Jesus omia, sasotan mokotalia. Matau saiba, tu sumukar, tu kakotau namaskar. Satu amso, sasna, chini satu skabaru. Nirmiyami, Bogum tuka, rup bagi sargaru. Nirmiyami, Bogum tuka, rup bagi sargaru.
सगळे उबी रावया. प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता खुर्सार उमकळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रक्तान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या खुर्सातावन उपजतल्या दैवीक जिवान आमकां भरल्याय. तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतेपणी मागता जेजू जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. मातशें बसूया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, भावार्थान आनी भोक्तीन ह्या मिसाचे भेटेंत तुमी वांटो घेतलो देखून तुमकां देव बरें करूं. आयचो सेवा धर्म चलोवंक जाणें आमकां आदार दिलो त्या सगळ्यां खातीर आनी गायन मंडळ गांवदावली सांब्राज फिरगोजेची भाव भयणां तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आयची मिसाची भेट आमचे पासत भेटयल्या आमचे पासत मागला फादर कांदिदो फेर्नांदीस, तो डिरेक्टर ऑफ द पास्टरल इन्स्टिट्यूट ओल्ड गोवा, जंय आमचे डिकन्स आनी पाद्री थंयसर आपलें ऑनगोईंग फॉर्मेशन चालू आकारणी करतात त्या घराचो तो अध्यक्ष. फादर, तुमकां देव बरें करूं, तुमचेर आनी तुमच्या वावराचेर देवान आशिर्वाद घालूं. दर दिसाक नवेनाच्या मिसाचो वेळ हे भाशेन पयले मीस 7:15 वाजता, 6:45 पवित्र संस्काराक भोजवण आसतली. दुसरे मीस 9:15 वाजता, 8:30 वाजता कुर्साची वाट जातली आनी सांजे 6:15 वाजता इंग्लीश भाशेंतल्यान मीस 5:45 तेर्साचें मागणें करतले. ह्या शुक्रारा दीस 21 तारखेर कुर्साची वाट इगोर्जेचे भायर जातली. आमी जाणा रस्त्यार थंयसर तुमी पयलां आसतलें आमचे स्टेशन्स ऑफ द क्रॉस आसात. सो आमी वर्सा शुक्रारा दीस थंयसर ही कुर्साची वाट चलयता. शुक्रारा दीस 8:30 ती सुरू जातली. फेस्ताच्या मिसांचो वेळ हे भाशेन पयले मीस 6 वाजता, दुसरे मीस 8 वाजता, तिसरे मीस 10 वाजता आनी सांजे चवथे मीस इंग्लीश भाशेंतल्यान 6 वाजता. दर दिसाक मिसा पयलीं आनी मिसा उपरांत कुमसारां आसतलीं. म्हजे दावे वाटेन जो कॉरिडॉर आसा थंयसर रूम आसा, थंय यादनेक कुमसार करूंक हाजीर आसतले. आमी कुमसार जावचें आनी जिविताची नवसरणी करची. फेस्ता दीस 23 तारखेर येता त्या आयतारा दीस फेस्ताक येतात तांकां जें पार्किंग आसा तें वयले वाटेन आमचे वयर दोंगरार थंयसर जातलें. भोव करून 4 व्हिलर्स आसात पळय तांकां. 2 व्हिलर्स आमचे फुडल्यान पणस आसा थंयसर भितर मेन गेट, थंयसर सायडीक वॉलंटियर्स आसतले ते तुमकां दाखयतले. उपकार मागता हांव कोणाच आपली गाडी आपलें वाहन रस्त्याचेर पार्क करिना जावंक, कित्याक येवपाक वचपाक मागीर ट्रॅफीक जॅम जाता. आमी 1 वराचो गॅप दवरला. 6 मीस 7 सोंपतले. 7 ते 8 1 वर गॅप ट्रॅफिकाक भायर भितर सरपाक. आनी मीस जाल्या उपरांत आमी पेजूय वांट्टा. सो ह्या मनान धरून हो टायम ते भाशेन मांडावळीन हाडलेलो आसा. देखून मागता सगळ्यां लागीं तुमचें पार्किंग बरे भाशेन करूंक. आनी तुमी पार्क करतात तेन्ना दुसऱ्यांचें पयलें चिंतचें. दुसऱ्याक भायर भितर सरपाक आडखळ जातली की ना हें पयलें चिंतचें आनी त्या प्रमाणे जबाबदारेन तुमचें वाहन पार्क करचें. फेस्ता दीस एक खास कार्यावळ आमी आयोजीत केल्या. त्या दिसाक एक धर्मीक दाखोवण तियात्र आसतलो पाद्र पियो हाच्या जिविताचे वयर. आनी हो तियात्र आमचे मुखार हाडटा प्रिन्स जॅकॉब. ह्या तियात्राक टिकेटी नात, तो फुकट. सगळ्यांनी तुमी येवचें सांजे 7:30 वाजता. जीं कोण मिसाक इंतेसां दिवंक सोदतात तांणी ऑफिसांत वचून दिवचीं.
आमच्या ह्या केंद्राक कोणूय दुडवांचो आदार दिवंक सोदता जाल्यार कॉरिडोरांत आमच्या कावंटराची आमची इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप मेंबर्स आसात, तांकां तुमी भेटचें. आमचे साकिस्तीक थोड्यो वस्तूंची गरज आसा जे आमी आल्तारार वापरता, चॅलीस, मागीर सिबोरियम कुमण्यांक घालता पळय ते, मागीर प्युरिफिकेटर्स, कॉर्पोरल्स, कोणूय तर दिवपाक सोदता ताणें ऑफिसांत मेळची. एक थंयसर भायर कॉरिडोरांत आमी इंटेन्शन बॉक्स दवरला. तुमचे पासत वा कोणाय पासत तुमी मागूंक सोदतात, थंय कागदां आशिल्ल्या कागदार तें बरोवचें आनी तें बॉक्सान घालचें. ताका पयशे नात. सो कोणाय पासत तुमी माग सोदता, जस्ट रायट युअर नेम ऑर द इंटेन्शन and put it in the box. आमचे धार्मीक वस्तू विक्रेक आसात, रिलिजियस आर्टिकल्स, कांय बुकलेटी आसात, थोड्यो फुकट आसात, तुमी ते व्हरच्यो. जे आमचे खुर्साचें देवस्थान आसा तुमच्या बँकांचेर तें आहा, तुमकां जाय जाल्यार मागण्या उपरांत तें व्हरों येता. तशेंच ऑफिसांनी आसा, तुमी तें व्हरों येता. आमच्या ह्या केंद्राचो इतिहास एका धाकटुले बुकलेटींत आसा. कोणाक बारीकसाणेन जाणा जावंक जाय ताणें ती बी व्हरोंक येता, फुकट ती यू कॅन टेक. स्नॅक्स कावंटर तुमकां च्या पिवंक वा रिफ्रेशमेंट करपाक कोणाक जाय जाल्यार म्हजे दावे वाटेन जी गेट आसा कार्म सायबीणचे वाटेन, ते वाटेन भायर सरतना कावंटर आसा, थंय विक्रेक आसा, तें तुमी घेवं येता. आमकां हांगासर एक परंपरा आसा जुजेबाजाच्या टायमार सावन. जुजेबाज ह्या आमच्या घरांत 6 म्हयने रावलो श्रीलंकेक वेचे पयलीं. हें बिल्डींग जें तुमी पळयतात इगोर्जेच्या फुडल्यान तें 300 वर्सां मायज जालीं ताका. ऑरेटोरियन्स ह्या कॉंग्रेगेशनाचे यादनीक जावपी सिमनारीस थंयसर शिकताले आनी यादनीकूय आसले. 150 वर्सां सुमार हांगासून मिस्योनार श्रीलंकेक पावले आनी तांची एक बरी पद्दत आसली. हांगा जो कोण गरीब लोक येतालो, गरजेक सांपडलेलो लोक येतालो, तांकां ते आदार करताले दुडू दिवन आनी लोकांनी दिल्ल्यो त्यो वस्तू दिवन. तुमच्या फिरगोजांनी जेन्ना नोवेना फेस्त चलतात तशें तुमी दितात गरिबांक आदार. सो हांगाय बी कोण तर हे भाशेन खाणाच्यो वस्तू आमच्या गरीब भाव भयणांक दिवंक सोदता जाल्यार उदारपणान तुमी ऑफिसांत दिवच्यो. दुडूय दिवंक सोदता गरिबां खातीर तेय बी दिवचे. आमी दवरिनात ते पयशे सेंटराक, गरिबाच्या नांवान आमी एकठांय करिनात. गरिबांचें तें गरिबांकूच वेता. जीं कोण पेजेक तांदूळ दिवंक सोदतात ती बी हांगासर एक परंपरा आसा. जुजेबाजाच्या नांवान आमी फेस्ता दीस 23 तारखेर आयतारा दीस ही पेज वांट्टले. जायतो लोक भावार्थान हो पेजीचो नीस घरा व्हरता आनी आपल्या पिडेस्त भाव भयणांक ती दितात. आनी आमकां थोड्यांनी येवन सांगलां की भावार्थान ताणें घेतल्या आनी ती बरी जाली म्हणून. हो लोकांचो भावार्थ. सो ह्या भावार्थाच्या वावराक एकमेसांक कोणूय तर तांदूळ दिवंक सोदता पेजेक, तांणी ते दिवं येता. आयज आमी 10वे आनी 12वी वर्गांत शिकपी विद्यार्थ्यां खातीर खास तरेन भेटयला हो दीस. पयले मिसा उपरांत एक केरीत मागणें तांचे पासत आमी केल्ले. मिसा उपरांत सगल्या 10वे वर्गांत आनी 12वे वर्गांत शिकपी भुरग्यांक साकिस्तीक येवंक मागता. All those who are in 10th and 12th standard students, kindly come to the sacristy after this mass. We shall have a special prayer for you. बुधवारा दीस परदेशांत वावुरतल्यां खातीर आमी मीस भेटयतले. तो दीस तांचे पासत मागपाचो. आमचे फामिलीचे वांगडी ज्या गोंयांत आनी गोंयचे भायर वावर करतात, भारतांत दुसरे कडेन वो भारताच्या भायर, इंडियेचे भायर, जावं युरोपाक, अमेरिका, दुबय, कुवेट हो बोटीचेर तांचे फामिली पासत, तांच्या वावरा पासत, भलायके पासत मागूंक बुधवारा दीस आमी दीस भेटयला. ब्रेस्तारा दीस आमी ज्या गो बायलांक भुरग्याचें देणें ना तांचे खातीर मागूंक हाडायला ब्रेस्तार. आनी शुक्रारा दीस आमी पिडेस्तां खातीर कोण जीं अडचणीक सांपडल्यांत, दुखांत आसात तांचे खातीर आमी शुक्रारा दीस मागतले. म्हणटच तुमी येवचें.
येता तो आयतार फेस्ताचो दीस म्हणटूच आयतार पडला आनी आमकां बरें फेस्ताक येवपाक सोंपेपण सगळ्यांनी तुमी ह्या फेस्ताक येवचें. ही आमचें फेस्त एक डायसिजन इव्हेंट कसो जाता हांगासर, कित्याक ही कुरीस मिलाक भोक्ती न्हूच फकत ओल्ड गोवा लोकांची पूण आख्या गोंयच्या धर्म प्रांताची. आनी तुमच्या दुडवांनी हो केंद्र हाका नवें रूप दिल्लें आसा. तुमकां सगळ्यांक आमचें आमंत्रण आनी निमाणो आशिर्वाद घेवंक सगळीं उबी रावया. Sodvispo तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सदपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. मिलाग्रींच्या कुर्साक मागणें तुमच्या बांकार लिफलेटी आहात ताचेर हें मागणें आसा आनी त्याच बरोबर गायनाच्या जेल्यार फाटल्या पानार तें मेळटा. सगळीं बरोबर. पवित्रा कुर्सा जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या पलंगा तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशा कुळाचें तारण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसणें पातकांचें. देंवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाचीं भुरगीं जेजू बराबर दाजी सासनाच्या सुखाची. कुर्सार मरून तूं मोगळा जेजू बापाक खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. होय मोगाळा जेजू नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो वंदावण्यो. घेता म्हजो दिसपट्टो खुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खुशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या कुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भावा भयणीचो. न्हूच म्हाका बरें करतल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदाब वो फायदो हाडिनासतल्यांचो आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगळें करूंक जेजू सोडबुडणारा म्हाका जायतें सोंसचें पडटलें, सांडचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगळें म्हणल्यार तुजोच खुरीस मोगळा जेजू. हेंच तें तुज्या कुर्साचें देवस्थान कुर्साचो नीज मोग म्हूण बांदून घेता. पवित्रा कुर्सा तुजे वरवीं जेजून आदामाच्या पातकाचें बोड मोडलें आनी पातकाचेर आनी सर्व वायटाचेर जैत वेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. तुजें मागणें मनांत हाड. म्हाका आदार दी. हांवें पातकाचेर आनी सर्व वायटाचेर झुजूंक आनी जैत भरूंक आनी सोंसणीकायेन तुजेर पातयेवन रावूंक. देवाचे कुशे पोरमणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं. मिसाच्या शेवटाक आमी गीत गावया. I-25 on page 132. Canção
Gesù tucir costolo tirora, fuoco suruja kamka. Gesù tucir costolo tirora, fuoco suruja kamka. Suruja